Allegedly, dead man walks the streets of Agasai. It's a mistaken identity story. आता हे बड आख्या गोंयांत जाल्या खरी, पूण म्हाज्या वतीन म्हाजो व्यू असो की हितून ना पुलिसेचो गुन्यांव ना फामिलीचो गुन्यांव. तो मे बी बाय विज्युअल आयडेंटिफिकेशनान गोडे मिस्टेकन आयडेंटिटी जाली जायत. गोडे ही केस इतली सिरियस घेवंक ना, कित्याक जायत्यो वस्तू हितून कोइन्सिडेंटल जाल्यो. तर हितून ना फामिलीचो गुन्यांव ना जाल्यार पुलिसेचो ना कोणाचोच गुन्यांव म्हणून करूंक जायना अंडर नॉर्मल सर्कमस्टन्सीस. दिसान दीस आमच्या गोवा शारान कितें कितें जाता पुता. आगासाई जालेली खबर आयकोन कुडीके गांव येता. ही घुसपा गोंदळाची खबर सगळी चॅनलां ती न्यूज दिता. अक्षे मिलाग्रीस नांवाचो मनीस मेलोलो खूंय तो जिवो जाता. तो मिलाग्रीस आपल्याच्या घरान जायतो तेंप खूंय तो दुयेंत आसो. अक्षेचो पादवीगार खूंय ताका कुमन्याव दिवंक तांगेर वसो. गांवचो लोक सांगता कोणूच नको, तो असो जालो पळय तो कसो. कोणे चिंतूंक नासलेले येदो व्हडलो कावजायत म्हणून असो. एक कूड मेवली म्हणून पुलिसेन फामिलीक ते रेखा धाडलो. मिलाग्रिसा भाशेन ताचे खातीर कुरीस आसलो दिश्टीक पडलो. तो आमचो मिलाग्रीस म्हूण सोजमोन फामिलीन ताका घरा हाडलो. आनी GMCन पोस्टमॉर्टम करून ताचो इंतेर करून सोडलो. 1.5 म्हयन्या उपरांत तांचो मनीस तोच मिलाग्रीस परत आगशे पावलो. तो खरें जिवो आसा तर पळोवपाक गांवचो लोक पळोवंक ताका धांवलो. पळयतोच तो खरेंच ओरिजिनल मिलाग्रीस म्हणून तांकां कळलो. फामील खुशाल कित्याक आपल्याचो मनीस तांकां परत मेवलो. सो गोडवी जाता ओ मिलाग्रीस खूंय आसलोलो काय म्हणून इतले दीस. कोण म्हणटा दुयेंत आसलो, कोण म्हणटा तकलेन सारको ना म्हूण मिलाग्रीस. इतले दीस तो खूंय आसलोलो पळय तो सोद कोत्ताले ते गोंयचे पुलीस. मेलोलो जिवो जालो म्हूण फोखाणा कोत्ताले थोडे जाण मनीस. तो मिलाग्रीस सांगोन आसतना वेतालो खूंय आपल्याचें घर सोडून. त्या दिसांनी बॉम्बे गेलोलो
बसीची हुई तिकेटी काढून ताका कोण ना म्हूण बॉम्बे कोणे ओळीजीन ताका सोडलो हाडून बोल्सान एड्रेस मेवचो ताका गोंयांत ताणी दिलो धाडून लोक म्हणटा पुलिसेचो गुन्यांव ना फामिलीन ताका हो कोण वयलो कितें जावन तांच्या मागण्यांनी तो मिलाग्रिस्तांचो परत आयलो ते फामिलीची बरी करणी ताणी एका मेलोल्याक मातीक लायलो गोंयांत दुयेंत वो जाणटी आसलेल्यांक पोवंक भायर आसलेल्यांचो कायदो पयलो गोंयांत दुयेंत वो जाणटी आसलेल्यांक पोवंक भायर आसलेल्यांचो कायदो पयलो मेल्लो मनीस उलयना हें जावन आसा सत असलेंच कितें आगासायच्या गांवांत घडलें हें मॅटर इतलें सोंपें न्हू आमी म्हणटा तशें ऑफकोर्स अंडर नॉर्मल सर्कमस्टन्सीस इट कूड बी ओवरलुक्ड इट कूड बी कन्सिडर्ड इट इज अ मिस्टेकन आयडेंटिटी बट वॉट इफ the person who has been buried is coming from a high profile and if they come to claim the body along with evidences कितें जातलें जाल्यार आतां फुडें करया कितें I think the authorities could have done 2-3 things. One, antemortem तेजे records काढून like आधार कार्डाचे फिंगरप्रिंट्स आणि तेजी फिजिकल फिंगरप्रिंट्स कंपेअर करून ती बॉडी हँडओव्हर केली जाल्यार बरें जातलें आसलें. दुसरें म्हणल्यार फ्रिक्शन एज एनालिसीस ही एक टेक्नॉलॉजी आसा. ह्या टेक्नॉलॉजी प्रमाणे आमकां सिद्ध जातलें आसलें इफ दॅट बॉडी इज टू बी कंपेर्ड इज द सेम. ऑर्थोडेंटिस्ट्री आसा तितूंतल्यानय जातलें आसलें पूण हें सगळें करनासतना फक्त विज्युअल आयडेंटिफिकेशन करून ती बॉडी हँड ओव्हर करप हें मातशें फुडें चुकीचें जावंक शकता फुडाराक रिपीट जालें जाल्यार. जेवेर आयज आगासाईच्या वागांत एक अवचित तरेचो खबर आयको येयली की एक जो मनीस जितो आहा तो सडनली एक मेलो म्हणून आनी तेजो इंतेर जालो. आमच्याच वाड्यार ह्याच वाड्यार हांगा तरी ताजें घर आनीक तो आनी ताची फॅमिली सद्याक बरी आसा. पूण आतां हें हो जो जाचो इंतेर जाला तेजें आतां कितें जातलें बरें. जे कोणाचें फिनरल जालो ते बाय पुलीस इन्क्वायरी करतले आनी पुलिशेन इन्क्वायरी करून त्या कोण तो मेलो आनी कोणाची बॉडी आमी फिनरल केला तेका ते पुलीस जस्टीस खंयच्यानी तरी सोदून काडून दितले. पूण हें सरप्रायझींग न्हू बिकॉज फायनली आयडेंटिफिकेशन सगळें प्रॉपर तरेन जालेलें. हें सरप्रायझींगूच जालां कित्याक आयज मिलाग्र परतून आयलो म्हणून आनी परतून आसा म्हणून एक मिरेकल आनी सरप्रायझींग बट पुलिसांनी हें पळोवन घेवचें आनी पुलीस हें पळयतले. थँक्यू. सो दॅट मिन्स इवन द फॅमिली मस्ट हॅव सफर्ड अ लॉट. सी हांव मरे ते बायलेक मरे सलाम करता. हांव बायलेक तेज्या बायलेक आनी भुरग्यांक दोनी चेड्याक मरे अप्रिशिएट करता. हांव तांकां मेळोंक ना काय हांव तांकां वोखना पूण जे हांवें तो रिपोर्ट पळयला IPHBचो रिपोर्ट आनी जे ताजो केस नंबर आहा आनी जे परिस्थिती जाली ते खंयचीच बायल न्हू तेका लागीं दवरपाचो ना. कित्याक एका वर्सान 4 फावटी कोण UKसून येता गोवाक पळोवपाक आनी हो इतले मस्ती करता काय इतले हे मिस्टेक कोणाचेच न्हू ती ट्राय करता. पूण जे आतां कॉमेंट्स येयला न्हू सगळे चॅनलीचेर ते सारके न्हू. कितें आसता न्हू सगळेच बायल्यो काय सगळेच फॅमिली प्रॉपर्टी इन्शुरन्स LIC भांगार तो हे ना ते खूब नॅगेटीव कॉमेंट्स येयल्यार हांवेंय पयले घातले कोणाच्या पेजार बाबा कॉमेंट घालिनाका. हे इट इज अ केस ऑफ मेंटल डिसिबिलिटी.